देव बोडगेश्वराक हांव वर्साच्या वर्सा जात्रे निमित्तानूय न्हू मदीं मदीं तेच्या कडेन पांयां पडपाक येता. त्या देव बोडगेश्वराचे आशिर्वाद घेवप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. तेच्या आशिर्वादान आख्खें गोंय चलता आयज आनी म्हाका दिसता आयज जे आमी कार्य करता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आसप इम्पॉर्टंट आहा. आनी बोडगेश्वर देव सदांच म्हाज्या फाटीशी आसलो आसाय आनी हेच्या फुडें आसतलो. कित्याक प्रत्येक कार्य करतना तेजें नांव घेवन आमी फुडें सुरवात करतात व्हडली गोश्ट आसतना. आनी तेका लागून म्हाका दिसता आयज आख्खें गोंय आमचें गोंय सरकार आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे गोंय चलयतात तेका लागून म्हणजे तेंच्या आशिर्वादा सकयल हें गोंय चलता. आनी अशेंच फुडें बरें कार्य करपा खातीर आयज हांव हांगासर सांगणें करपाक येयलो, पांयां पडलो, आशिर्वाद घेतलो. म्हाका दिसता येणाऱ्या काळात उरलेली 2-2.5 वर्सां आहात तेतून गोंयचें डिवेलपमेंट आनी आमच्या मांद्रे मतदारसंघाचे मेजर डिवेलपमेंट जावपाचे फुडें कामां सुरवात केल्ली आहात आनी तेंचे आशिर्वाद अशेंच आमच्या फाटीशी आसचे अशें दिसलें म्हाका. राजकीय घडामोडी चालू आसा कितें म्हणपाचें पळय राजकारण म्हणटात तेन्ना राजकारणात वेगळे वेगळे घडामोडी आसतातूच चालूच असतात आनी वेगळे वेगळे विशयूय येतात. म्हाका दिसता जे जे डिसिजन्स आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी तेंचे सिनियर लिडर्स पार्टीचे जे आहात ते कितें आहात आपले योग्य आहात गोंयच्या हिता खातीर आनी गोंयाक कितें बरें आहात ते जाणा आसतलें आनी म्हाका दिसता त्या प्रमाणे ते डिसिजनूय घेतले. म्हाजें काम इतलेंच आहा की म्हाज्या मतदारसंघान हांवें म्हाजे प्रत्येक नागरिकाक बरे सोय सुविधा दिवपाचे प्रयत्न करतलो हांव आनी जे न्यू अपकमींग प्रोजेक्ट्स आहात ते कंप्लिशन म्हाज्या टेन्युरान कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करता. रिशफल जावपाचें आसा देखून खातीर तुमकां संभावना आसा की दिसता मंत्रीपद मेळटलें म्हणून चर्चा आसा सगळे कडेन. कितें आहा सगळ्यां कडेन सगळ्यांचे विचार आनी हे हांव सांगूंक शकना पूण म्हाजें पर्सनल सांगता हांव सद्या एज अ MLA हांव म्हाजें काम जें कार्य आहा तें मतदारसंघान हांव म्हाजें करीत आहा. म्हाका कसलीच अपेक्षा ना. हांव क्लियर देवळान बोडगेश्वर देवळान रावन सांगता जर कितें दिसता हांव योग्य आहा कितें काम करपाक डेफिनेटली त्या टायमाचेर जातलें. पूण आतांच्या घडयेक म्हाज्या तकलेन विचार कसलोच हेचो ना. हांव आमदार म्हणून फोकस्ड आहा म्हाज्या मतदारसंघान काम करता. कितें मुख्यमंत्र्याचे तुमी निकटवर्ती आसा खंय तरी तुमची कितें चर्चा जाल्या फाल्यां कितें मंत्रीपद मेळ्ळें जाल्यार कशें कितें तुमी खंय पळयता? पळय मुख्यमंत्र्याक हांवूच क्लोज ना. म्हाका दिसता तेका सगळेच जाण क्लोज आहात आनी सगळे वांगडा घेवन एक लिडर कसो आसता तो तेणी दाखयलेले आहा. सगळे वांगडा घेवन वयता तसो म्हाकाय म्हाज्या मतदारसंघात जे डेव्हलपमेंट आहा तो म्हाकाय वांगडा घेवन वयता. तेचे सदांच गायडन्स आसता कित्याक आमी पयले फावट MLA जाल्यात राजकारणान आसूं पयले फावट MLA जाले पूण कितें ना कितें गायडन्स सजेशन्स घेवची गरज आसता. तेच न्हू मुख्यमंत्री न्हू आमच्या एंटायर कॅबिनेट मिनिस्टर जितके आहात तितके आमकां जेन्ना जेन्ना गरज आहा ते गायड करता. आमकां कितें कितें वेरियस प्रोजेक्ट ते डिपार्टमेंटली जाय ते आमकां दितात. सो म्हाका दिसना की हांगासर कितें तरी मनान विचार वेगळे वेगळे हाडपाचे ही गरज आहा. कित्याक आयज 2.5 वर्सां जाल्ली 2.5 वर्सां उरल्यात आनी 2.5 वर्साचे टेन्युरान आमी डिलिव्हर आमच्या लोकांक कितें करतले हें इम्पॉर्टंट आनी मात त्या प्रमाणे आमी कलंगूटचो आमदार तुमच्या हितून मतदारसंघान रावपाक सोदता. ढवळाढवळूय जाता तुका सांगला तेणी रावता म्हणून ढवळाढवळूय जाता सध्या तुका सांगला रावता म्हणून फाटल्या दिसांनी हे जाल्लें पळय हांव कोणाचेर कमेंट करचो ना. म्हाजें काम आसतलें म्हाज्या मतदारसंघान कशें काय म्हणजे कितले मेरेन व्हरप तें. आतां डिसिजन सदांच पॉलिटिक्सान कितें आहा डेमोक्रेटीक कंट्री कोणूय खंयूय बसूंक शकता खंयचें इलेक्शन कोणूय कंटेस्ट करूं शकता खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सी. आतां डिपेंड आहा लोकांचेर लोकांक कितें जाय खंयचो लिडर जाय. आयज तुमी पळयतात पार्टी म्हणून काय उरोंक ना इंडिविज्युअल म्हणून उरले. म्हणजे वेरियस पार्टीज पळयला जाल्यार खंय तरी सगळे स्प्लीट जाल्ले आहात. एकूच पार्टी आहा ती स्ट्रॉंग एकूच लिस्टाचेर दिसता बाकीचे स्प्लीट जाल्ले आहा. सो म्हाका दिसता आयची गरज आहा की लिडर कसो आसचो हे लोकांनी ठरोवचो. आपली कॉन्स्टिट्युन्सी कोण फुडें व्हरपाक शकता आनी काम कशें फुडें व्हरचें. कोण येतलो कोण ना ते आतां विचार करपाची गरज ना. येणाऱ्या टायमाचेर ठरयतले लोक ठरयतले. कितें फरक पडूंक शकता सर लास्ट क्वेश्चन? पळय म्हाका तरी आयच्या डेटीक दिसता म्हाका फरक कोण येयलो म्हणून फरक पडचो ना. हांवें सांगलां त्या प्रमाणे लोक डिसायड करतले कोणी येवप कोणी ना येवप कोणाक इलेक्ट करप की ना करप तें. हांव हॅपी आहा म्हाज्या लोकां वांगडा आनी म्हाका आयज मेरेन म्हाज्या वांगडा म्हाजे जे कार्यकर्ते 2019 बाय इलेक्शनाक घातले आनी 2022 जे म्हाज्या वांगडा कार्यकर्ते एक सुद्दां कार्यकर्तो भायर वचोंक ना. सगळे म्हाज्या वांगडा आहात आनी आमी फूल फ्लॅश आमी नेक्स्ट 2027ची तयारी म्हणटा तुमचे कार्यकर्ते वयता आनी तांकां सांगता म्हणटा
कोणी जर सांगला अशें कार्यकर्ते वता जाल्यार कोण कार्यकर्ते ते दाखोवचे, कित्याक म्हाजो एक सुद्दां कार्यकर्तो खंय वचोंक ना, कित्याक हांव म्हाजी जबाबदारी आसता जेन्ना म्हाका कोण वावरला ताका सॅटिस्फाय करप, तेंचे नीड्स फुलफील करप हें म्हाजें काम आहा आनी हांव बऱ्या पैकी तें करता. कोणूय कितले उलयलो काय फरक पडचो ना, बिंदास येवचें आनी बिंदास कार्य करचें. येस, थँक्यू सर.